Taxi operators from Pername staged a protest on Thursday, condemning the hike in parking charges at Mopa Airport and alleging harassment of their staff by GMR company. They questioned whether the airport is truly a boon for the people or a bane for local taxi operators. The operators have issued a 48-hour ultimatum to the government to roll back the increased rates, warning that if no action is taken, they will launch a mass agitation by taking to the streets. पार्किंग चार्जीस हायक केल्लो आनी GMRची पळय जी सतावणूक चल्ला जे आमच्या मोपाकारांक जावं टॅक्सीकारांची तेजेर एक निश्चित करपाक आयज आमी हांगा येयल्ले. सरकारान कितें आहलें एक जो GMR एअरपोर्ट जो जेन्ना हांगा जाला आनी तेजे प्रोसेस जेन्ना करताले तेन्ना ह्या प्रोसेसाक एक 7-8 वर्सां गेली आनी हितून इट्स अ कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणून 2-3 CMO लागले आनी प्रत्येक CMाचे स्टेटमेंट असो आसतालो की आमी तांकां मोबदलो दितलो 3 पटीन मोबदलो दुसरो CM येयलो म्हणून 4 पटीन मोबदलो मेळटलो तांकां वेवसाय करपाक मेळटले तांकां जॉब मेळटले अशी खुबशी गोश्टी आनी आश्वासनां दिली आनी खंय तरी मोपा एअरपोर्ट हांगर जालो. खुबशीं जाणांनी आपली जमनी सॅक्रिफायस केल्यो. हेजेर चर्चा करपाची ट्राय मेळ्ळो आहा की हो मोपा जो एअरपोर्ट आहा हो एक वरदान की श्राप तो वरदान जर जालो नाल्यार ट्युरिजम जर वाडोवपाक हांगर बट श्राप हो पेडणेकारांक जालो न्हू. कित्याक हांगर इतकें तुमी डेव्हलपमेंट केल्या ज्या मोपाकारांच्या जिवाचेर इवन अक्षरशः तुमी तेंची घरां खाल्ल्यात रिहेबिलिटेट केल्यात जी आश्वासनां दिवन तेन्ना तुमी प्रॉपर रिहेबिलिटी करूंक ना हांकां आनी आयज तुमी त्यांच्याच जाग्याचेर तुमी पयसो करपाक उठल्यात. तितून स्वता CMान चॅट केल्ली मिटींग आनी तितून क्लियर कट मेन्शन केल्लें कितें हायक करची आहा जाल्यार तुमकां कॉन्फिडन्सांत घेतले जितले भुरगे आहा तितले असोसिएशन मेंबर्स आनी सराउंडींग पंच मेंबर आनी तेचो साक्षी आमचो सरपंच हायक सरपंच तुळशीदास गावस. बट तशें न करता एट मिडनायट तेंच्यांनी डायरेक्ट वाडयले कोणाक कॉन्फिडन्स नोटीस ना कितें ना कांय ना. सो आमकां सांगपाचें इतलेंच आहा जी हायक आहा ती आमकां कन्सिडर करून करपाक जाय आसली ना की इनजस्टीस करून. तो शेसन आहा तो आपल्या बापायचो एअरपोर्ट गो वावरता तेका हांव सांगपाक सोदता आमी जर पेटान उठत जाल्यार एअरपोर्टाक आग घालपाक कमी रावचें ना हे याद धरपाचें तेणी. आमी आतां दाखयतात सो हो जो एअरपोर्ट आसा पळय हो एक मोस्ट कॉन्ट्रोवर्शियल एअरपोर्ट जाल्लो आसा. आयज ह्या एअरपोर्टाक कमीत कमी जानेवारी 5, 2023 हो एअरपोर्ट सुरू जाल्लो. आयज कमीत कमी 3.5 वर्सां जाली. ह्या 3.5 वर्सांनी तुमी सगळ्यांनी पळयलां आनी सगळ्या गोंयभर लोकांनी पळयलां की ह्या एअरपोर्टार कितें घडामोडी घडटात पळय त्यो. आनी तितूंतली एक मोठी घडामोडी म्हटल्यार आमच्या टॅक्सीकारांची. वारंवार 3-3 म्हयन्यांनी 6-6 म्हयन्यांनी तुमी सेम नाटक घेवन तुमी रस्त्यार येतात आनी आमकां रस्त्यार येवचे तुमी रस्त्यार आमकां हाडटात. 5 फावटी तुमी पार्किंग हायक केली ही 5वी फावट. हां जर तुमकां तर आमच्या गरीब लोकांचे जर आमच्या लोकलांचे तर तुमकां पडलेलें ना जाल्यार आमी कितें करपाचें. Like, subscribe and get notified.